The session आशिल्लें, so how was it as far as experience wise is concerned? सो सामकें कन्स्ट्रक्टीव सेशन हे जालें आमच्यो ज्यो ज्यो मांडण्यो आमी मागलेल्यो मॅक्झिमम मांडण्यो आमी मागलेल्यो थंय बीन म्हणजे गेल्या 2 एसेंब्लीक आमी ज्यो मागलेल्यो त्यो मांडणी एसेंब्लीक आमच्यो पुऱ्यो जाल्यो. कितलेशेच नवे म्हणजे नवे आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीक ज्यो ज्यो गरजो आशिल्ल्यो त्यो आमी मांडल्या, त्यो आमकां अश्युरन्स मेळ्ळा इन द हावस की फुडल्यो सुद्दां मागण्यो ज्यो ज्यो आसा ह्यो आमच्यो कंप्लीट जातल्यो म्हणून. आनी एक आयज इश्यू हांवें रेज केल्लो तसो RD स्कुलाचो तुमी पळयलो आसतलो. सो RD स्कुलाचो कंटिन्युअसली आमी रिक्वेस्ट केले तरी पूण तेंचे म्हणजे कितले फावटी रिक्वेस्ट केले पूण प्रॉब्लम कितें जाला ते भुरग्यांक सोडूंक येता आनी व्हरपाक येता तेन्ना कोणूच आयकना आनी टोटल ट्रॅफीक जॅम जाता. ट्रॅफिकूच न्ही जाल्यार इमर्जन्सी सर्विसीस लायक एम्बुलन्सीस सुद्दां आसा त्यो सुद्दां जॅम जाता. ताका लागून आयचो म्हाका हो इश्यू 0 वराक मांडचो पडलो. हांव तुमकांय रिक्वेस्ट करता की पीक आवर तुमी थंय वचचे आनी प्रेस भावांनी थंय कितें चल्लां पळय तेचो हे घेवपाचो. सेकेंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान म्हाका सांगलां की RD स्कुलाचे जो इश्यू आसा आपूण रिजॉल्व करून दिता म्हणून. आमच्या सगळ्यांची म्हणजे आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या वतीन जी मागणी मागल्या म्हाका खात्री आसा की विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM जो ट्रॅफीक जॅमाचो इश्यू आसा तो आमचो सुटावो जातलो. Okay, thank you.